नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंय ही कलाकारांची खाण, गोंय ही कलाकारांची भूमी. हांगासर दर वर्सा शेकडो नाटकां जातात, अनेक प्रकारचे कार्यक्रम जाता, संगीताचे कार्यक्रम जाता, नृत्याचे कार्यक्रम जाता, नाट्यकलेचे आविष्कार आमकां वयता थंय थंय पळोवंक गावता. अशी शेकडो नाटकां ग्रामीण भागांनी जाता. आनी जेन्ना नाटकाचेर आमी उलयता त्या टायमार कोंकणी नाटकाचो जो भाग आसा, कोंकणी नाटकाचें जें योगदान आसा तें आमकां खंयसरूच सायडीक दवरूंक गावचें ना. कोंकणी नाटकान स्वताचो एक प्रेक्षक वर्ग तयार केला, स्वताची एक जागा निर्माण केल्या आनी ती जागा अशी इतकी मजबूत आनी इतकी कणखर जाल्ली आसा की ती प्रत्येकाच्या मनान हृदयान पावल्ली आसा. आयज आमच्या बरोबर कोंकणी रंगभुमीचेर सर्वांगान सगळ्या प्रकारचे काम करपी, सगळे गोष्टी हँडल करपी अशी एक व्यक्ती आमच्या बरोबर आसा. कला चेतना वळवय ह्या बॅनरा खाली सगळ्या प्रकारचे काम स्वताकडे घेवन 60% 60% भार स्वताचेर घेवन नाटक उबें करपाची ताकद जेंची आसा अशी सुचिता नार्वेकर आमच्या बरोबर आसा. सुचिता बाय, तुजें स्वागत आसा. देव बरें करूं. आज आमी जेन्ना नाटक म्हणटा आनी सगळ्या प्रकारचो भाग त्या नाटकान पळयता आनी सगळ्या प्रकारची जबाबदारी पेलाप हें खूब मोठें शिवधनुश्य. कशें उखलाप मोठो भाग. म्हणून आज आमकां कळून चुकला की नाटक जेन्ना उबें करता पळय तेन्ना सगळ्या प्रकारचो म्हत्वाचो भाग आसता आनी म्हत्वाचो रोल आसता. लिखाणा पासून कॉस्ट्युमा पर्यंत हे सगळ्यो गोश्टी आसता ते तुमच्यो आसता. हें सगळें तुमी कशा पद्दतीन हँडल करतात? एक गजाल सदांच हांव बिलीव करता की तुजी जर इच्छा शक्त खर आसत जाल्यार तूं सगळें करपाक शकता. सो सगळ्यान पयलीं तुजे कडेन करपाची इच्छा आसपाक जाय. हालींच्या तेंपाक जर आमी भुरग्यां मदीं जर पळयलें म्हणजे खास करून जे तरणाटे आसा ते खूब इजी मनी सोदतात. म्हणजे एक बाबा आपल्याक सरकारी नोकरी मेळ्ळी काय म्हजें काम जालें म्हणून तो आनी कांयच करपाक सोदना, ते नोकरे फाटल्यान धांवता. जें कितें जाय तें इजी जाय. पूण मे बी म्हज्या आवयन ल्हान आसतनाच्यान शिकयलें की तुमचें जग तुमकां स्वता तयार करचें पडटलें. आवय बापूय तुमकां वाडयतले, आवय बापूय तुमकां लायकीचें करतले, पूण फुड्यां वचून तुमची बोट तुमकांच घेवन करियर घडयतलो जाल्यार तुमकां सगळें करूंक जाय. हय. सो तुजें मुळावण जें आसतात तें मुळावण बरें आसचें पडटा. जे खतपाणी घालतात ते खतपाणी बरें घालचें पडटा. आनी म्हाका दिसता म्हज्या आवय बापायन खतपाणी आमकां बरें घातिल्ली, आमची बेज मजबूत केल्ली. म्हणजे खंयच्यान अशें उखलापे येवना जाल्यार ल्हान आसतना आई बाबा व्हरून बालनाट्यांक बसयताली. त्या वेळाचेर हांव विजय कुमाराच्या हौस नाट्य थिएटर आसा पळय न्ही तांचें तातूंत भितर काम करतालें. म्हणजे खूब ल्हान आसतना अशें 5-6 वर्साचें आसतना तेन्ना मे बी कांय कळनाशिल्लें, पूण हळू करून ती आवड तयार जावपाक लागली. थंयच्यान आमची म्हणजे त्या वेळाचेर आमकां ती पिशेपणां दिसताली, पूण इम्प्रोवायजेशनां हो खूब म्हत्वाचो विशय आसता. आयज हांव घडला आसत जाल्यार म्हणजे आमकां ते असोच एक विशय दिताले, ग्रूप करताले आनी सोडून दिताले. सो थंय म्हणजे सुरवात जर म्हजी सांगपाची जाली जाल्यार आनी आमी ताचेर इम्प्रोवायज करत रावप. सो इम्प्रोवायज करता करता तुजी तकली संकुचीत उरना, तूं एक्सप्लोर जावपाक लागता. तुजी तकलेंतल्यान विचार वायट जाता, तूं विचार चड करपाक लागता. सो हे ल्हान आसतनाच्यान वेगळे तरेन विचार करप हो प्रकार घडत रावलो. सो तातूंतल्यान हळू करून एक्टिंगाची स्कील डेव्हलप जावपाक लागली. स्वता वेगळे तरेचो विचार करप किंवा एक बाबा टॉपीक दिलो जाल्यार तो एलेबरेट कसो करप. सो ह्यो सगळ्यो जाल्यो. पूण मागीर हांव कला चेतना म्हणजे हौसांतल्यान हौस हो तशें पळोवपाक गेल्यार आमी एक्सपेरिमेंटल सगळे शोज करताले. वेगवेगळे एक्सपेरिमेंटल शोज आसताले प्रायोगीक धर्तीचेर. मागीर हांव आयलें वेवसायीक नाटका कडेन. म्हणजे कला चेतनान एंट्री घेतली हांवें म्हाका दिसता 2000. सो त्या वेळाचेर गोंयान वचून काल्या जात्रांनी नाटक करप हो प्रकार म्हज्या खातीर तेन्ना ल्हान आशिल्लो. म्हणजे म्हाका दिसता हांव 17 वर्साचें बी आसतलें त्या वेळाचेर. आनी त्या वेळाचेर घेतली एंट्री. मागीर म्हणजे घरच्यांक थोडो त्रास जावपाक लागलो, कित्याक कारण चली म्हजे रातचे भायर वता, फाल्यां लोक कितें म्हणटलो, म्हणजे समाज कितें म्हणटलो हो एक आमकां भंय आसता. त्या वेळाचेर तांकां पटोवन दिवपा खातीर थोडी बंडखोरी करची पडली, कारण म्हाका जिद्द आशिल्ली. म्हाका कलाकार म्हणून म्हजें करियर आनी म्हजें विजन म्हाका सारकें दिसतालें की म्हाका कलाकार म्हणूनच मुखार सरपाक जाय. म्हणजे कलाकार म्हणून फुडें वयतलो जाल्यार सगळ्या प्रकारची समजा बंधनां आसली कितें आसल्यार ती सायडीक दवरची पडटा आनी एक गोल दवरून वयचो पडटा. ऑफकोर्स दवरचो पडटा, कारण
आमचे कडेन जे कलाकार आसात, खास करून लेडी आर्टिस्ट जे आसा खूब बरी बरी आसात, पूण लग्न जालें काय सगळे बंद जाता, सगळे सोंपले. मागीर ते भुरग्यां खातीर आसूं, घोवा खातीर, माय माव खुबशीं कारणां आसात. ताका हांव तांची चूक म्हणना, तो सपोर्ट जो जाय आसता तोय बी मेळना. पूण म्हज्या घरच्यांक बंडखोरी करतना तांकां समजोवचें पडलें की ज्या फिल्डान हांव वता थंय नांव घाण करचें ना, पूण तुमचें नांव वयर काडटलें. आनी प्रत्येक मनशान स्वताचे रिस्पेक्ट दवरतना स्वताक एक बाउंड्री घालून दवरची प्रत्येक कलाकारान. कारण आपूण बाबा कितें करता हाचो फाल्यां दुसऱ्यांकूय त्रास जावपाक जायना. आनी ताचें भान म्हाका आशिल्लें आनी हांव थोडें सडेतोड आशिल्ल्यान ह्या फिल्डान हांव टिकपाक शकलें. म्हणजे जेन्ना जेन्ना इवन आमी नाटकाक जेन्ना वतालीं, म्हणजे हो आतां हांवें ट्रेंड सुरू केलो तो बऱ्या वर्सां पयलीं, की आमी नाटकाक गेलीं आनी कमेंट जर प्रेक्षकांतल्यान जर कितें वायट आयलो, कारण आमचे कडेन नटी हो प्रकार खूब वेगळ्या तरेन पळोवप जातालो. सो आनी सुरवातीच्या काळात नटी म्हणून पळोवप. हय, म्हणजे तुमी जर एक 25 वर्सां फाटीं जर गेले जाल्यार 25 वर्सां फाटीं खूब वायट हें आशिल्लो की सोरो पिवप किंवा ड्रेसींग रुमाच्या फाटल्यान येवप आनी थंय तांकां पळोवप. सो थोडे रुल्स हांवें त्या वेळाचेर घालप सामकें गरजेचें ठरयलें. हांव नाटकान जर कमेंट जालें जाल्यार हांव सरळ लायट बंद करपाक लायतालें. ते कमेंट करपा मनशां पयलीं बंद करा, नाजाल्यार नाटक करना. कारण आमी हांगा फकाणां करपा खातीर येवना किंवा टायमपास म्हणून येवना, आमी कितें तरी कला सादर करपाक गेले. सो आमकां तोच मान तुमचे कडच्यान अपेक्षीत आसा. पूण हाचो परिणाम हो जालो की दुसऱ्या वर्सा तिसऱ्या वर्साच्यान थंय मान मेळपाक लागलो. असो न्ही की लोक किंमत दिनासतना रावनाशिल्ले, लोक आनी चड किंमत दिवपाक लागले. आमी स्वताक कायदो घालून दवरलो की प्रेक्षक कोणूच फाटल्यान येवचो ना. आयलो जाल्यार आमचो ग्रूप तांकां धांवडयतालो. सो एक कंपनी म्हणून जी वता पळय न्ही, ती कंपनी म्हणून आमकां पळयतना ऑर्गनायझरांची नजर बदलली. सो अशे तरेन आमकां हळू व्हॅल्यू मेळपाक लागलो आनी आमचें एक स्थान थंय जावपाक लागलें. मागीर आमच्या बरोबर आनी खूब ग्रूप आयले. सो तांकां एकादलो तो त्रास जावना आसत किंवा कांय जाणांनी सोंसून रावल्यार तांकां तो त्रास भोगचो पडलो आसत. पूण म्हाका दिसता जो सोंसता तो फसता. सोंसता तो फसता. हय, सोंसून रावच्या परस जर त्या वेळाचेर जर ताका जर उतर दिलें जाल्यार नेक्स्ट टायम तुज्या वाटेचेर उपाय योजना त्या टायमार जर केली जाल्यार ते बरें जाता. जाल्यार ते बरें जाता. आतां एक गजाल आसा, कला चेतना वळवय आहा पळय, हो व्हडलो बॅनर तसो पळोवंक जाल्यार फाटली म्हाका दिसता आमीच आयकता की 25 वर्सां पयलीं पासून आमी आयकता कला चेतना वळवय म्हणून. आनी कला चेतनाच्या माध्यमांतसून बरी बरी नाटकां आयलीं हांगासर. आतां कला चेतना कडेन तुमी जेन्ना गेली पळय सुरवातीच्या काळान, तेन्ना कशें कितें आसलें? सुरवातीचो काळ कसो आशिल्लो न्ही, त्या वेळाचेर एकूच लेडीज मेळप डिफिकल्ट जातालें, सांगलें न्ही तुमकां. कारण कोण आवय बापूय धाडपाक तयार जायनाशिल्ले. तातूंत म्हणजे राजदीपाच्या पयलीं ग्रुपान 1-2-3 लेडीज येवन गेल्ली. 2च प्रोडक्शनां जाल्लीं, पूण 3 लेडीज म्हणजे कशें एकट्याचें लग्न ठरलें ते गेले, कोण भाव आशिल्लो ताजे बरोबर आयले, दुसरे अशे थोड्या दिसांनी म्हणपाक लागले आपल्याक जमचें ना, तिसऱ्याचे लग्न ठरले, अशें करून 3 जाणां गेलीं म्हणजे 2 वर्सां भितर. सो दुसऱ्या वर्साक जेन्ना म्हजी एंट्री जाली तिसऱ्या प्रोडक्शना वेळार ते इनफॅक्ट म्हणजे म्हाका दिसता शिरी रे शिरी नाटक आशिल्लें ताजें, आनी तेन्ना हांवें एंट्री घेतली तेन्ना म्हाजी जिद्द आशिल्ली की म्हाका कलाकारूच म्हणून फुडें वचपाक जाय. तातूंत भितर फर्स्ट टायम नाटकान काम करून पयशेय मेळटाले आनी हांव कॉलेज करतालें. म्हणजे वेवसायीक दृश्ट्या सुरू जालें तें. हय, म्हणजे हांव कॉलेज करतालें. म्हज्या आवय बापायक म्हाका शिकोवपाची पूर्ण म्हणजे तांची हें बरी आशिल्ली तशी, पूण तरी आसतना म्हजें शिक्षण हांवें नाटकाचे जे पयशे मेळटाले तातूंतल्यान कंप्लीट केलें. आनी एक फॅमिली तयार जाली, कोणा कडच्यान वायट कमेंट ना किंवा सगळे जाण एकामेकाक सांबाळून घेता. एक भयण भावाचे नातें तातूंत भितर तयार जालें आनी हें नातें म्हाका सोडचें कशें दिसलें ना त्या वेळाचेर. सो हांवें कंटिन्यू केलें. म्हणजे एक फॅमिली कशी, पूर्ण फॅमिली संच म्हणजे एक फॅमिली. हय, आनी कशें जातालें न्ही, दर वर्साक आमी म्हणजे त्या जाग्यांचेर वतालीं न्ही. आतां तरी नाटकां खूब कडेन जाता, त्या वेळाचेर कमी जाग्यांचेर जातालीं. आनी दर वर्साक ऑर्गनायझर सुद्दां एक फॅमिली कशें जोडपाक लागले. सो एक नाळ जुळ्ळी, एक अटॅचमेंट जालो आनी हांव टिकून उरलें थंयच. आतां कला चेतनाची पयली जी निर्मिती आसली ज्या हितून तुमी काम केलें तें पयलें नाटक खंयचें? म्हणजे हांवें कला चेतनाचें म्हणून नाटक केलां तें शिरी रे शिरी अधांतरी. ताच्या उपरांत 2 कुळां म्हणून ही पुंडलीक नायकाचीच नाटकां आशिल्लीं. म्हणजे त्या वेळाचेर तें नाटक दितालें आनी आमी ती सादर करताले. पूण ह्याच मदल्या टायमाचेर मागीर हांवें म्हजें करियर म्हणून नाटक ही म्हजी आवड आशिल्ली आनी म्हजें करियर
फुडें चालूच आशिल्लें. म्हणजे हांव पयलीं पॉलिटेक्नीक केलें, त्या वेळाचेर हांव इंटिरियर डेकोरेशन शिकलेलें. मागीर हांव जर्नलिझम शिकलें तिलक महाराष्ट्र विद्यापीठांतल्यान. मागीर हांव न्यूज पेपरान कामाक लागलें. मागीर म्हाका थंयच्यान रेडिओ मिर्चीन ऑफर आयली. रेडिओ मिर्चीन 10 वर्सां केली. हें करतना सायमल्टेनियसली रातचें नाटक करप चालूच आशिल्लें. म्हणजे हो सगळो अनुभव आसा पळय तो खूब व्हडलो अनुभव तुमी सगळ्या फिल्डांतलो घेतलो आनी तो मॅच्युअर्ड एक बरो हें तुमकां मेळ्ळो, प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो. आतां दुसरी गजाल कितें जालें, आतां फाटले एक 20-25 वर्सां पासून एक नांव प्रकर्श म्हणजे नेटान फुडें येवपाक लागलें, तें म्हणजे राजदीप नायक. राजदीप नायक हें मोठें नांव समोर येयलें आनी त्या नांवानसून अशें जालें की यस कोंकणी नाटक कोण राजदीप नायक अशें. आतां म्हाका एक सांगात, राजदीप नायक आसा पळय तांच्या बरोबर सुरवातीच्या काळान नाटकां करताले पळय तेन्ना तुमकां कशा प्रकारचो माहोल आसलो आनी ती उमेद कशी आसली नाटकाची? न्ही, राजदीपा बरोबर नाटक करप म्हणजे खूब जाणांक राजदीपा बरोबर नाटक करप म्हणजे लायफान कितें तरी आपल्यान गेन केला कशें दिसता, अचीव केला कशें दिसता. पण सुरवातीचो काळ कसो आशिल्लो, राजदीपाचें करियर तेन्नाच सुरू जातालें. राजदीपा बद्दल जर सांगपाचें जाल्यार राजदीपा कडेन प्रामाणीकपणां आसा. त्या प्रामाणीकपणाचेर तो आतां मेरेन तितलोच म्हणजे तो डे वनाक म्हाका दिसता सुरवाती पासून जो ऑर्गनायझरा कडेन रिलेशन आसा, आयज ताचें नांव जगभर जालां. म्हणजे वासंती ह्या कॅरेक्टरांतल्या माध्यमांतल्यान म्हणा किंवा खंयच्याय माध्यमांतल्यान. पूण राजदीप सुरवातीचो आनी राजदीप आतांचो जर पळयलो जाल्यार ताच्या स्वभावान काडेचोय फरक जावना किंवा तो हवेन उडना, तो जमनीर आसा. सो आयज आमचे कडेन नवे नवे कलाकार येतात, आमी नवे नवे कलाकार घेवन घडयतात. म्हणजे कला चेतना ही एकूच संस्था अशी आसा जाचे 10 ग्रुप्स आसात. म्हणजे कला चेतना एका टायमाचेर 10 वेगवेगळे कडेन नाटकां सादर करू शकता 10 जाग्याचेर एका टायमाचेर. म्हणजे आमच्या प्रत्येक ग्रुपाचे टीम लिडर वेगळे आसा कला चेतनाच्या आनी त्या टीमीन एक सादारण 10 आर्टिस्ट आणि सगळे मेळून एक 13-14 सुमार सगळे म्हणजे आर्टिस्ट बॅकस्टेज बी सगळे मेळून आसात. सो अशें आमचो परिवार म्हाका दिसता 12 जाणां पासून सुरू जाल्लो तो आयज 120 म्हणजे आर्टिस्टांचो परिवार जाल्लो आसा. हय, शक्य. तातूंत भितरले थोडे तर एक सादारण 20 जाणां तर नाटकाचेरूच पट भरता अशें आसा. बाकीचे थोडे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा किंवा कोण टिचर आसा, खुबशे फिल्डांनी आसात, पूण ते रातचे नाटक करता आपली आवड म्हणून. थोडे लोक आसा पळय ते हौशी म्हणून आसा, थोडे वेवसायीक आसा ज्यांचो करियर आसा ताजेरूच किंवा तांचो फ्युचर किंवा तांचे कौटुंबीक हें ताजेरूच आसा. आतां आनी एक भाग आसा हितून. आज कितें जालां, तुमी नाटक करता करता तुमी स्वता नाटक बरोवपाक लागली आनी तुमची आज बरीचशी नाटकां आसा पळय ती बऱ्या पैकी वयता. आनी फाटलीं 2 नाटकां आसा तुमची. एक शैक्षणीक हेजेर काडलेलें तुमी तें आनी दुसरें आज गांव जाला जाणटो. ही नाटकां आसा तेची म्हणजे गोंयांत प्रचंड मोठी चर्चा आसा. पण म्हाका एक सांगात, तुमी नाटक बरोवपाक केन्ना पासून सुरवात केली? जालें कितें, म्हणजे मनांतल्यान पयलीं पासून खतखत्तालें. हांव सुनापरान्तांत जेन्ना काम करतालें त्या वेळाचेर साद्या सोंप्या पद्दतीन बरोवप कशें हाचें शिक्षण म्हाका मेळिल्लें. कोंकणी त्यान पयलीं हांव हौसान करतालें तेन्ना मराठी आशिल्लें. कोंकणी उलोवपाक बरे तरेन किंवा कोंकणी संवाद करपाक लागले ते कला सुटसुटीतपणा कसो हाडप, सुटसुटीतपणा कसो हाडप तो कला चेतनांत काम करपाक नाटकांत लागले तेन्ना शिकले. ताज्या उपरांत सुनापरान्तांत साद्या सोंप्या पद्दतीन बरोवप कशें हें शिकलें. त्या वेळाचेर आमकां थंय टायपींग शिकयलें, कोंकणीन टायप करपाक, देवनागरी टायप करपा खातीर. आनी मागीर हांव रेडिओ मिर्चीन जेन्ना पावलें तेन्ना रेडिओ मिर्चीन कमी शब्दांत कशें उलोवप हें शिकयलें. कारण रेडिओ हो पॅसिव माध्यम आसता. पॅसिव माध्यमांतल्यान तुमी फक्त आयकतात. सो त्या वेळाचेर लोकांक अट्रॅक्ट करून दवरप आनी तेय बी कमी टायमा भितर. खूब उलयले जाल्यार लोक डिस्ट्रॅक्ट जातात. कमी शब्दांनी तुमचे विशय व्यवस्थीत पद्दतीन. हय. सो म्हाका दिसता की हो सगळो अनुभव म्हणजे पयलीं हौसांतल्यान इम्प्रोवायझेशनां, कला चेतनांतल्यान कोंकणीन उलोवप, सुनापरान्तांतल्यान कोंकणीन बरोवप, रेडिओ मिर्चींतल्यान कमी शब्दांत कशें तुजें मांडप, हे सगळो अनुभव घेतलो. आनी दोळे सदांच आनी कान उगडे आशिल्ले. सो ताज्या खातीर आशीक कुशीक जें कितें घडटा तें सदांच आयकप जातालें, जाता आनी जायत रावतलें. सो हो सगळो अनुभव घेवन हांवें बरोवपाचें ठरयलें. अनेक वेळा कितें जाता, बरोवप हो तसो खूब गंभीर विशय तशें पळोवंक जातालें. एक बारीकसो विशय घेवप आनी तेजेर एलोबोरेट करत वचप आनी एक नाटक ताजेर उबें करप. एखादो विशय जेन्ना आसा पळय मांडटा आसतना एक दीस कितें जाता, एक दीस सिरियस विशय आसता
आनी तुमकां कोंकणी नाटक म्हटल्यार तें हास्यप्रधान आसूंक जाय, तातूंत मनोरंजन अशें आसा. पूण हे दोनूय जेन्ना दुवें सादता पळय तेन्ना तें कशें हें करचें पडटा, थंय कितें करचें पडटा नेमकें? कशें आसा न्ही, म्हाका म्हणजे 25 वर्सां वेवसायीक नाटकान काम केल्ल्यान म्हाका दिसता की म्हाका प्रेक्षकांची एक नाळ आसता पळय न्ही ती जुळिल्ली आसा. लोक खंय बोर जातलो ही टॅक्नीक म्हाका जमिल्ली आसा. म्हजें पोरूचें नाटक आशिल्लें काणी नव्या युगाची, जें नव्या एज्युकेशन पॉलिसीचेर आशिल्लें. म्हजे भुरगे म्हणजे आतां 4 वर्साचे आसा, ते पोरू 3 वर्साचे आशिल्ले. आतां ताका स्कुलान घालपाक जाय, बरें ताका खंय घालप? नवी एज्युकेशन पॉलिसी येता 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 हें आयकल्लें आनी त्या निमतान हांवें म्हज्या भुरग्यां खातीर शिकली ती स्टडी करपाचो ठरयलो. पूण ती स्टडी केल्या उपरांत म्हाका अशें दिसलें की हांवें ती लोकां मेरेन पावोवप म्हणून. हांवें घेतलो सोंसो आनी कासव. सोंसो आनी कासवाची काणी आमकां खबर आसा की पयलीं म्हणजे सोंशाक आशिल्लो ओवर कॉन्फिडन्स, कासव न्हिदलो आनी सोंशाक दिसलें की आपूण जिखतलो म्हणून, पण तो मदीं न्हिदलो आनी म्हणजे कासव जिखलो. ही काणी आमकां खबर आसा. सो हांव सदां कॉर्पोरेट रेडिओ मिर्चीन काम केल्यान कॉर्पोरेट वर्ल्डांतली काणी वेगळी आशिल्ली. कॉर्पोरेट वर्ल्डान काणी अशी म्हणटात की सोंसो आनी कासव हो बरोबर वचपाक जाय, कारण सोंसो न्हिदलो म्हणून कासव जिखलो असो ना, तो तेजो टायम बरो आशिल्लो. पूण एवरी टायम तेजो टायम बरो आसतलो असो ना. सोंसोय अलर्ट जातलोच न्ही नेक्स्ट टायम आनी सोंसो जिखतलोच. पूण फुडल्या फावटी जेन्ना हडलां येतली तेन्ना उदक जर आसलें जाल्यार कासवूय जिखतलो. सो हांवें कितें केलें, नवी एज्युकेशन पॉलिसी ही कासव आनी सोंश्याच्या काणयेंतल्यान मांडली, जी प्रत्यक्षान 2 जुळी भुरगीं घेतली, जो सोंसो आनी कासव. एकट्या मदीं कासवाची क्वॉलिटी आशिल्ली, एकट्या मदीं सोंश्याची क्वॉलिटी आशिल्ली. आवय ताका हळू वेवस्थीत स्लोली स्टेडिली शिकयताली आनी बापूय हेका फास्ट शिकयतालो, इन्स्टंट शिकयतालो, पूण हेजी बेज घट करनाशिल्लो. पूण हातूंतल्यान कोण घडपाक पावतलो, किंवा आमी सोंश्या कासवाचीच काणी घेवन वचुया काय मर्ज जावुया, हे लोकां मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न केलो. तातूंत भितरल्यान हांवें नवी पॉलिसी समजोवपाचो प्रयत्न केलो आनी ती लोकांक इतली आवडली, लोकांनी ती माथ्यार घेतली आनी लोकांक ती पॉलिसी समजपाक लागली. म्हजे स्कुलांनी कॉलेजींनी पेडणेच्या तर पार्सेकर स्कूल आसा, कॉलेज आसा, तातूंत भितर 2 शो तांणी भुरग्यां खातीर लायिल्ले, ही काणी समजून घेयात म्हणून कशी आसची आतां नव्या युगांतली. ताच्या उपरांत म्हज्या आयल्या म्हणजे काणी नव्या युगाची शोज अजुनूय आमी करता आनी एक नवो आमचो प्रयत्न आसा की आमचे कडेन कॅथलीक ऑडियन्स जुळपाक लागला. सो आमी काणी नव्या युगाचे नाटक आसा ते दोनी हे ऑडियन्स आमचे कडेन दोनी आयलो. आमी दोनी आर्टिस्ट मिक्स करून जो तियाटक फॉर्म, नाटक आनी तियात्र हो फॉर्म एकठांय करून आमी परत एकदां ते नव्यान घेवन येवपाक सोदता. पोरूचें नाटक आसा ते म्हणजे दोनूय एक करून एक मदलो दुवो म्हणून ते एक उबें करपाचें. हय हय, म्हणजे नाटक प्लस तियात्र अशें जर आमी धरलें जाल्यार म्हणजे नाटकांतले आनी तियात्रांतले थोडे हे घेवन आनी कलाकार घेवन दोनी प्रेक्षक बरोबर बसून पळोवचो असो आमचो एक प्रयत्न सद्याक सुरू आसा येता त्या सिजना खातीर. आतां एक विशय आसा हांगासर, एक्चुली नवी एज्युकेशन पॉलिसी आहा पळय तो पूर्णपणान सरकाराचो विशय, बरोबर, नॅशनल लेवल्स पासून तो सकयल पर्यंत असो. पूण आज तुमी तें पळयलें आनी तें एक फॉर्मॅट तयार केलें लोकां पर्यंत आनीक जास्त बऱ्या पद्दतीन पावूंक जाय. सरकाराची अजून पॉलिसी इम्प्लिमेंट जावंक ना, पूण तुमी तेज्या पयलीं लोकां पर्यंत हें पावयलें की नव्या युगान तुमकां कितें कितें फेस करचें पडटलें आनी नव्या युगान तुमी कशें सामोरे वचपाची तयारी तुमी कशी दवरूंक जाय, त्याच बरोबर भुरग्यांक कशें तयार करप शक्य आसा हें तुमी तितूनसून मांडलें. आनी हो विशय म्हाका दिसता तुमचो बरोच गाजलो, वेगवेगळ्या पद्दतीन गाजलो तो दोशी वटेनसून. एक हेचो विशय म्हणून खंयचो लोकां पर्यंत पावोवपाचो विशय म्हणून आनी सरकाराचो विशय म्हणूनच तुमी फुडें गेल्ले एक्चुली. पण थंय मदीं मातशें खंय तरी कितें तरी जालें. हो एक विशय वेगळो आसा. पूण आतां तेज्या फुडें वयता आसतना आतां पर्यंत म्हाका एक सांगात, तुमी कितकी नाटकां आतां पर्यंत बरयल्या? हांवें सादारण 15 नाटकां आतां मेरेन बरयल्लीं आसा. तातूंत भितरले म्हणजे 7 नाटकाची पुस्तक रुपान आयिल्लीं आसा. प्रत्येक नाटकाच्या 100च्या वयर प्रयोग जाल्यात. समाजान जें कितें घडटा किंवा म्हाजे जे अनुभव आसात तेच हांवें नाटकांतल्यान मांडपाचें केलां. म्हजें नाटकां तशी फार्सिकल ना, म्हणजे फक्त हांसत रावपाचें ना, पूण हांसता हांसता विचार करपाक लावपी प्रत्येक नाटक म्हजे हांसता हांसता विचार करपाक लावपीच आसा. आयज पुस्तक रुपान आयल्या उपरांत कितलेशे म्हणजे पयलीं कला चेतनाच करताले, पूण आयज कितलेशे गांवांनी ताचे प्रयोग पुस्तक पावले तांचे कडेन म्हणून ते प्रयोग जावपाक लागले. म्हणजे फाटल्या खेपेक जेन्ना इलेक्शन आशिल्लें 3 वर्सां पयलीं
त्या वेळाचेर म्हजे पॉलिटिकल सटायर नाटक आयिल्ले ते खतखते म्हणून रंगीत संगीत. खतखते बरेच त्याची बरीच चर्चा असली खतखते नाटकाची. ते म्हाका दिसता 6 म्हयन्या भितर आमी तेय सरकारान खूब आडोवपाचो प्रयत्न केल्लो. एक्चुअली ते सरकाराचेर बिलकुल नाशिल्ले, पण फक्त मतां दितना तुमी विचार करून मत मारचे हेच सांगपी आशिल्ले. तोच मुद्दो महत्वाचो आसता. तोच मुद्दो महत्वाचो आसता. पण खबर ना एकदा सरकाराकूय कित्याक भंय दिसता ती, कारण आपूण जर निवळ आसत जाल्यार भंय दिसपाचें कारण आसना. पण एज अ लेखक म्हणून लेखक तसो पळोवपाक गेले जाल्यार आरसो आसता आमी. तो समाजाचो आरसो, प्रतिबिंब. समाजाचो आरसो आसता. ताणें जें कितें घडटा तें दाखोवप आसता. म्हाका फक्त वेवसाय किंवा पोट भरपा खातीर नाटक बरोवपाचें ना, जाल्यार तातूंत भितरल्यान समाज प्रबोधन जावचें ह्या उद्देशान नाटक बरोवपाक जाय. आनी तातूंतल्यानूच अंदूचें नाटक आयलां तें म्हजें गांव जाला जाणटो. गांव जाला जाणटो. आतां 2 वेगवेगळी नाटकां जीं आसा पळय, एक नाटक आसा तें काणी नव्या युगाची आणि दुसरें नाटक आसा तें गांव जाला जाणटो. आनी हे दोनी नाटकां आसा पळय ती समाज चळवळीची, समाज जागृतीची, हे दोनी भाग भितून आसा. आनी म्हाका दिसता समाजानूय तें सिरियसली घेतलां, कारण गांव जाला जाणटो ताचे बरेच प्रयोग चल्ल्या सद्या आनी सगळी कडेन ताका रिपीट हें येता अशें जालां तें. आतां म्हाका एक सांगात, गांव जाला जाणटो पळयात न्ही, हो नेमको कितें विशय आसा आनी तो कशा पद्दतीन तुमी मांडला? ओके, गांव जाला जाणटो नाटका बद्दल जर सांगपाचें जालें न्ही जाल्यार खुबशे जाण म्हणटात म्हाका की जाणटो म्हणजे तसो जाणकार. मागीर तुवें खंयच्या उद्देशान म्हणला? हांवें दोनी उद्देशान म्हणला. जाणटो म्हणजे गांव जाणकारांनीच उरला आनी गांव जाणटो जाला म्हणजे फक्त जाणटेच उरल्यात गांवांत. आतां जालें कितें, म्हणजे राजदीप म्हजो घोव ताच्या गांवांत जेन्ना हांव पयलीं वतालें तेन्ना गांव सामको गजबजिल्लो आशिल्लो, भरिल्लो आशिल्लो लोकांनी. आनी आतां हळू म्हणजे 25 वर्सां पयलींची गजाली, म्हणजे 20-25 वर्सां पयलींची. आतां जेन्ना गांव पळयता तेन्ना गांव सगळो खाली जाला. म्हणजे तशें पळोवपाक गेल्यार गोंयांत तूं खंयच्याय खाची कोणशाक 2 वरां भितर किंवा 3 वरां भितर पावता. मुंबय सारक्या खंय जर ट्रेनीन आनी भोंवतले जाल्यार कितले पयस तांकां म्हणजे लागीं सुद्दां वतले जाल्यार 2-3 वरां लागता. पण आमकां तशें ना. तरी आसतना आमी शारा कडेन वतात जे 1 वराची वाट आसा थंय, कित्याक सूख सोयी सोदत. अशें करून गांव खाली केला. म्हणजे एका टायमाचेर आवय बापायनी झगडले, फॅमिली कडेन झगडून आपल्या भुरग्यां खातीर इस्टेट तयार करून दवरली, बरी घरां बांदून दवरली आनी आयज ती खाली जाल्ली आसा. आनी राजदीपाची आवय आनी बापूय जाणटी आशिल्ली आनी आवय सदांच म्हणटाली की बाबा तूं खंय भायर सरलो न्ही जाल्यार म्हाका भंय दिसता रे, कारण तेजो पापा म्हणजे बाबा जो आसा तो जर पडलो सुद्दां जाल्यार ताका उखलपाक 4 लोक ना रे गांवांत म्हणून. आनी ही गजाल न्ही म्हाका खूब खटकताली. आमकां पोटा निमतान हांगा थंय भोंवचेंच पडटालें, घरा कडेन बसून काय रावपाक मेळनाशिल्लें. पूण ही गजाल म्हाका खूब खटकताली. त्या वेळाचेर हांवें ठरयलें की हाचें नाटक बरोवचें म्हणून, कारण गांवांत लोक उरुनात. आनी ही सत्य परिस्थिती आसा की गांवांत लोक उरुना. पयलीं जी लायटी सगळ्याक पेट्टाल्यो त्यो आतां पेटनात. आतां खंय एक लायट दिश्टी पडटा, म्हणजे तुका चलत वतना पयलीं उजवाड आसतालो तो ना. गांवाचो भाग जो तुमी उलयला तो म्हणजे म्हादयच्या ह्या विशयाचेर म्हणजे हेजेर येतलेच आमी, पण त्या विशयाचेर एक मातसोसो सांगता. म्हाजो गांव आसा तो कुडणे, म्हाज्या मामाचो गांव आसा तो मायणी नावेलेच्या फुडल्यान. हांव समजा दनपारचो केन्ना पयलींचो गांव कसो आसलो, म्हाज्या वयाचे आमी 20-25 भुरगे वाड्यार आनी गजबज. सकाळीं उठल्याच्या नंतर फातोडीर 5 बांयची गाडी वाजपाक सुरू जाताली. फातोडीर पासून सगळें जें सुरू जातालें. आज दनपारच्या टायमार थंय गेलो, समजा घरा गेलो जाल्यार शांत आसता. तेंच्या घरान एकटो कोण तरी आसा, दुसऱ्याच्या घरान एकटो तरी, कोणाची जाग ना मात. हळू गांव खाली जाल्या. इवन म्हाजो मामाचो गांव आसा थंय तीच परिस्थिती आहा. म्हणजे थंयसरले बरेचशे लोक आसा पळय तांच्यांनी कितें केलें, धंदे वेवसायाच्या निमतान, नोकरीच्या निमतान सांखळी घरां बांदली, कोणी आनीक खंय बांदली, थोडे लोक पणजे सारकिल्ल्या जाग्याचेर येयले. म्हणजे गांव एक जर गव्हर्मेंट सर्वे करीत न्ही जाल्यार ताचेर एक विशय दिसून येतलो की आजच्या क्षणाक सादारणपणे 15% गांव आसा पळय तो खाली जाल्लो आसा पूर्णपणान. म्हाका एकदां अशें दिसता की फाल्यां आमकां सांगचें पडटलें ना त्या घरान आतां कोण रावना, ते पडले तूं थंय बांद, दुसरें घर तूं बांद, अशें म्हणपा सारकी परिस्थिती येतली. तुमी आतां हो विशय गांवचो सांगलो. आतां म्हादयचो विशय जो आसा हो तुमचो गांव जाला जाणटो ताजेर सांगा. ओके, जालें कितें, आमी जर म्हणजे हांवें गांवाचेर बरोवपाक घेतलें आनी तेन्नाच म्हादयचो विशय सारको खतखत्तालो. आमी गांवांत आयिल्ले कित्याक, तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार गांव पयलीं आमच्या पुर्वजांनी ते सोदत आयले उदक, बरोबर, उदकाच्या सोदीन आयल्यान थंयच तांणी गांव वसयले. पूण आयज आमकां त्या उदकाचें म्हत्व कोणाकूच ना. म्हादय खातीर राजन केरकार बाब, निर्मला सावंत अशे हातीच्या बोटार, प्रज्वल साखरदांडे अशे हातीच्या बोटार मेजपी झगडटात.
पूण आमकां तरणाट्यांक खरेंच पडला काय ह्या विशयाचे. आमी फक्त सूख सोयी सोदपा खातीर, लॅविश लायफ सोदपा खातीर शारांनी गेले, पूण आमच्या गांवांत जें उदक आसा, आमच्या गांवांत जो नेचर आसा तो ते दुर्लक्ष करता. पूण शेवटी फाल्यां दुयेंत पडले जाल्यार हेच गांव आमकां पावतले आनी थंयसरूच येवंक जाय परत. थंयच परत येवपाक जाय. आमचे मूळ सोदत आमकां येवचें पडटलें. आमकां गांव फक्त सणा परबांक दिश्टी पडटा, पूण आमचे पुर्वज ज्या सोदान आयले तो केन्ना तरी सोद घेयात. आयज जेन्ना म्हादयचो विशय येता तसो पळोवपाक गेल्यार म्हादय खूब कडच्यान व्हांवता. म्हादयचो जेन्ना विशय येता, एक गांव दाखयला ज्या गांवांत देव पुजनात पूण उदक पुजता, आनी तो 70लो गांव असो तुमी अज्यूम करपाक शकता. सो तो उदक, एक फॅमिली आसा जी उदक पुजत आसा, आनी अचानक आतां म्हादय जेन्ना डायवर्ट जाता तेन्ना त्या मनशाचेर आकांत येता आनी तो जाणटो जाला. पण तो कितें म्हणटा की आतां मेरेन तरणाट्यांनी केन्नाच आंदोलनां करुना किंवा खंयचे विशय हातीन घेवना, ते जाणटेल्यांकूच घेवचे पडटले आनी जाणटेलेच घेतले आनी ते बऱ्या तरेन फुडें व्हरतले. सो हातूंत भितर आमी गांवूय दाखयला, हातूंत भितर म्हादयचो विशय दाखयला, आनी म्हादय डायवर्ट जाली जाल्यार कितें जातलें हें खुबशे जाणांक खबर ना, खुबशा तरणाट्यांक खबर ना. ना म्हादयचो विशय तसो लोकां पर्यंत पावोंक ना. आनी दुसरी गजाल तेचेर गांभिर्यान कोणी विचार करूंक ना. दुसरी गजाल जे तालुके ताचेर अवलंबून आसा पळय, थंयसरले यूथ आसा पळय, थंयसरले यूथ आसा किंवा थंयसरले लोक आसा तो विशय गांभिर्यान ते घेना. पूण हें जेन्ना बंद जातलें पळय अशें सांगलें वयता. राजेंद्र केरकर पयर आमच्या स्टुडियोन आसले, तांच्यांनी सांगलां 1 वर शूट केलां आमी, तेन्ना तांच्यांनी सांगलां की हे विशय आसा पळय तो गंभीर विशय, म्हादयचो विशय, आनी जर म्हादयचो विशय उदक डायवर्ट जालें न्ही जाल्यार गोंयचें भवितव्य उरचें ना. अशा प्रकारचें तेंचें हें आसा. न्ही आनी हांव तर म्हणटा हांव स्वता राजेंद्र केरकर बाबा कडेन वचून बशिल्लें. सो अशें पयल्या वयर येवना हें नाटक. हें नाटक करतना म्हजेर खूब प्रेशर आशिल्लो, कारण म्हादय हो विशय कॉमेडी न्ही आनी तो हांव कॉमेडीन घेवपाकूच शकना. कारण म्हादय जर गेली जाल्यार कितें जावपाक शकता कशें हाचो आमी विचारूच करूं शकना. आतां म्हादयचो विशय आसा पळय, तुमी गोंयभर बऱ्याच जाग्यार पावला, तेजी चर्चा आसा. आतां अशें आयकलां की म्हादयचें हें जें आहा पळय गांव जाला जाणटो, हें नाटक घेवन तुमी भायर वयता, लंडनाक वयता अशें आयकलां. आनी तें आतां रोखडेंच सप्टेंबरान वता. मागीर थंय हो विशय मांडपा फाटलो उद्देश कितें? जालें आमी म्हादय विशय घेवन आयली खरी, पूण आमकां चड उखलून धरले. आमचे म्हणजे हिंदू प्रेक्षक आसा ताणें उखल्लेच, पूण आमचे क्रिश्चन भाव आसा पळय न्ही तांणी आमकां खूब म्हणजे खूब उखलून धरले. म्हणजे मडगांवा सारकेल्या भागान आमचे हावसफूल शो वचप हें आमच्या खातीर व्हडलें जैत म्हणटा हांव. आनी ते आमचे क्रिश्चन भाव भयणां आसा तांणी आमकां उखलून धरले, आनी तांकां दिसलें की साता समुद्रा पलतडे जे तांचे भाव आसात तांणी पळोवचे आनी तांणी आमकां आपणे दिल्ले आसा. हांव म्हणटा की आमचें नाटक वचना, आमची म्हादय वता, आमची कोंकणी वता, आनी आमचें कोंकणी नाटक थंय वता, आनी आमचें गोंय थंय वयता, आमचें गोंय थंय वता. आनी पयले फावट कोंकणी नाटक वचून साता समुद्रा पलतडी परफॉर्म ही अभिमानाची गजाल आनी ताचो मान कला चेतनाक मेळटा. हे खरेंच आनी समस्त गोंयकारांक लागून ही खूब व्हडली अभिमानाची गजाल. आनी जे भायर आसा पळय त्या गोंयकारांक लागून ही अभिमानाची गजाल. आतां थंय नेमके कितके शो जाताले तुमचे? आतां आमचे 7 शो थंय जावपाचे आसात. आमी म्हणजे आमचे पूर्ण टीम आमी घेवन थंय वतले. 7 शो म्हणजे आमी 4थी वेळार 9 दिसाचे शोज करतले आनी 10व्या दिसाक आमी भायर सरपाची. आनी टूर तसो व्हडलो जावचो ना, पूण 7 शो करून आमी परत येवपाचे आसा. पूण आमच्या उपरांत आनी खुबशे कोंकणी नाटकां थंय वचची ही इच्छा मात आमची आसतली. आतां आनी एक गजाल हातून आयकला हांवें, कशें आसा एक पूर्ण संच थंय घेवन वचचो पडटा. एक कलाकाराक प्लेनान बसून व्हरप ओके आसा, ताजें बॅग व्हरप ओके आसा, पूण तुजो सेट आसा पळय ताचें मागीर कितें? आनी तो सेट तुमी कसो थंय पावयतले? आमी सेट बॅगांनी भरून व्हरपाची आसा. व्हडलो सेट फूल एक नाटकाचो सेट तुमी बॅगांनी घालता आनी थंय लंडनाक घेवन येतले. हो नवो कॉन्सेप्ट पयलींच आयकता. म्हणजे आमी हाचेर विचार जावपाक लागलो बरोच. आनी आमी फिल्म जेन्ना करताली, म्हणजे म्हजे केस्तांव दी बहुसाव फिल्म आशिल्ले, आनी ते फिल्म आमी ठरयले की थिएटरांनी काय गोंयांत चलना, फिल्म करून घेवन न्हिदचें पडटा. आमी कोटी घातिले भितर. सो अशा वेळाचेर आमी कितें केलें, आमी स्वता प्रोजेक्टर घेतिल्लो, आमी स्वता स्क्रीन घेतिली आनी स्क्रीन व्हडली स्क्रीन, आनी ती स्क्रीन आमी फूल फोल्ड करताले, तेजे फ्रेम्स आसा त्यो आनी व्हरताल्यो. सो हांवें होच कॉन्सेप्ट परत इम्प्लिमेंट करपाचो ठरयलो. आनी फूल फ्रेम्स आसा त्यो अल्युमिनियम फ्रेम्स, ताका जॉयंट करून फूल फ्रेम तयार जातली, ताका कपडो चडोवपाचो. आनी आमचो फिरता रंगमंच आसा, म्हणजे फिरता सगळ्यो फाली.
एका सेकंदान आमचो सेट चेंज जाता. अशें फिरता रंगमंचूय वापरतात तुमी? हय, फिरता फुल एका सेकंदा भितर सगळो फुल. लोकांनी फिरता रंगमंच आसा पळय तो पयलो तोमी नवेच नाटक आयल्यान आज तुमी कोंकणीन तो पूर्ण प्रयोग केला आनी तो फिरता रंगमंच तुमी थंयसर दाखयता. आमी साता समुद्रा पलतडी वतली तोय बी बॅगान भरून फोल्ड करून. म्हणजे ह्या संदर्भात टॅक्नॉलॉजी जी आसा पळय ताच्याशी तुमकां स्वताक जुळोवन घेतला. केवळ नाटकूच करता अशें न्ही, जाल्यार टॅक्नॉलॉजी जशी आहा पळय एडवान्स जी टॅक्नॉलॉजी आहा तेजोय आमी वापर करतले. आनी ते हो पयलो कॉन्सेप्ट आनी पयले फावट हांव आयकता की एक स्टेज पूर्ण स्टेज आहा ती तुमी बॅगान भरून व्हरता. म्हणजे केन्ना जादूची काणी सांगता पळय तशातलो हो प्रकार की आमी हें बारीक करता आनी घेवन वयता म्हणून अशें. आतां आनी एक गजाल आसा. आतां कितें जालां, तुमी कॉस्ट्यूम डिझायनरूय आसात. कॉस्ट्यूम डिझायनर त्याच्या नंतर लेखिका तुमी, कॉस्ट्यूम डिझायनर तुमी, संवादाचे बाकीचे डायरेक्शनाचो हो भाग येयलो, ते डिझायनींग बाकीचे स्टेजीचे तें तुमी करता. हें सगळें मागीर कशें कितें सांबाळटात? हांवें पयलींच सांगिल्लें तशें, जर आवड आसली जाल्यार मनीस कितेंय करता. हांवें म्हाका झोकून दिला भितर. म्हणजे इच्छा शक्ती आनी जिद्द आसत जाल्यार तुमी कितेंय करूं शकता. हांवें म्हाका झोकून दिला. म्हणजे फूल टायम जर चिंतप जाल्यार आमच्या खातीर सद्या नाटकूच चिंतप जाता आनी कांय चिंतप. म्हणजे आमच्यान एक म्हणूं येता, सुचिता नार्वेकर आसा पळय ते एक पूर्ण नाटक, तो एक नाटकाचो एक पूर्ण कॉन्सेप्ट. सुचिता नार्वेकरूच म्हणना की आमी म्हणजे आमची कला चेतनाची टीमूच तशी. एकट्या मनशाच्यान कांय शक्य जायना, ताच्या खातीर तुका सपोर्ट जाय. आमचे कलाकार, म्हाज्या खातीर आमचे कलाकारी व्हडली देण आमच्या खातीर. तांचो सपोर्ट आसा म्हणून तर आमी हें सगळें करपाक पावता. फाल्यां जर कोणें म्हणलें आयज म्हाका फावना म्हणून जाल्यार कितें शक्य आशिल्लें आमकां. सो टीम वर्क असल्याशिवाय काय. म्हणजे एकूणच टीम वर्क हें आसाच. त्याच बरोबर एक मार्गदर्शक, एक कोण तरी हें घेवप, लीड घेवप, होय तितकोच म्हत्वाचो भाग आसा. आज आमी बऱ्याचश्यो गोष्टी नाटकाच्या माध्यमांतसून तुमच्या आयकल्यो, समाज प्रबोधनाच्या माध्यमांतसून आयकल्यो, शैक्षणीक हें फुडें व्हरप तातूंतसून हें सगळें आमी आयकलें, सगळ्यो गोश्टी आयकल्यो. आनी अशें दिसलें की हो टायम आमकां कमी पडलो म्हणून आयकता आसतना. पण हाच्या नंतर कोंकणी नाटकांतले हे नवे कॉन्सेप्ट आहा पळय ताचे आमी वेळोवेळी तुमच्या कडल्यान वेगवेगळ्या माध्यमांतसून किंवा तुमकां परत हाडून ही सगळी आमी इन्फॉर्मेशन, ही म्हायती तुमच्या कडल्यान घेतली, आमी लोकां पर्यंत पावयतले. आज आमी बाय सुचिता नार्वेकरा कडल्यान कोंकणी नाटकाचो जो गाभो आसा, कोंकणी नाटक म्हणजे कितें आनी कोंकणी नाटक आमकां खंयच्या दर्जा पर्यंत व्हरून पावयता हें सगळें आमी आयकलें. आमी भविश्यांत तांकां बरी उमेद आनी हें जें आहा पळय तें तांकां मेळचें. भविश्यांत तांचें म्हणजे नाटकाचें भवितव्य आहा पळय तें खूब व्हडलें जावचें. आज ती 7 समुद्रा पार पावले, जग तेंच्यांनी कोंकणी नाटकां मदीं सांबाळून घेवचें अशी आमी तांकां शुभेच्छा व्यक्त करता. आनी हांगा सांगता की तुमकां धन्यवाद. तुमी म्हाका आपयलें म्हणून खरेंच देव बरें करूं.